नमस्कार, हांव राजदीप नायक। आज हो व्हिडिओ तुमच्या मुखार करताना मनाक खूप खंत भोगता आणि तुमच्या मुखार फक्त मनातले व्यक्त करपा खातीर हो व्हिडिओ करता। फाटल्या विकाक एक म्हाका मेसेज आयली, हांव जे वासंती व्हिडिओ करता पळय तातूंतल्यान एक मेसेज आयली अश्विन फर्नांडीस रिवणाचो। ताणें एक मेसेज केली की आपली चली आसा ते मणिपाल हॉस्पिटलान एडमीट आसा आणि ते तुजे फॅन, वासंतीचे फॅन, सो उपकार करून तूं मातसो ताका पळोवपाक यो म्हणून। आणि म्हाका टायम मेळटा तसो हांव 5-6 दीस पयलीं 4 दीस पयलीं हांव हॉस्पिटलान गेलो। हॉस्पिटलान वचून जी परिस्थिती हांवें पळयली आनी जे भुरगे म्हाजे कडेन उलयले इतले बेस्ट उलयले, पूण बापाय कडच्यान कळ्ळें की ताका ब्रेन कॅन्सर आसा म्हणून। पयलीं ब्लड कॅन्सर आशिल्लो, तो क्युअर जालो आणि ते बाय निमणे मेरेन म्हाका मेळपाची इत्सा व्यक्त करताले। सो हांव गेलो। हांव जेन्ना एंटर जालो फक्त तेजे आवयन सांगलें ताका की हॅलो वासंती आयला म्हणून। ते खेळटाले, म्हाका सांगपाक लागले की आपल्याक तुज्या बरोबर व्हिडिओ करपाचो आसा आनी आपूण वासंती जातले, तूं आपल्या बरोबर व्हिडिओ कर म्हणून। आनी हांगच्यो थंयच्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो आनी आपल्यो सगळे तेणें बरे बरे हे शेअर केले, यादी शेअर केल्यो आनी हांव व्हिडिओ करपाक आनी ताका मेळपा खातीर कोण तरी इम्पॉर्टंट थंय आयले आनी एक अर्दवर पावणवर सुमार ते तांची उलोवणी जाली आनी हांवें तेज्या डॅडीक सांगलें की हांव फाल्यां सकाळीं येता म्हणून। कारण ताणें म्हटलेलें की ताका एक डॉक्टरान 10 ते 15 दिसाची गॅरंटी दिल्या आनी हांवें चिंतिल्लें की एक बरो व्हिडिओ, एक कॉन्सेप्ट तयार करतलो, तेज्या बरोबर हांव ताज्या बरोबर उलयतलों आनी दुसरे दीस हांव सांजचो ताका मेळपाक वचपाचो आशिल्लो। पूण काल सकाळीं म्हाका एक मेसेज आयली की ते बाय कोमान गेला म्हणून आनी जवळ जवळ 2 सुमार मेसेज ताज्या डॅडी कडच्यान आयली की तूं येवनाका, बाय गेले म्हणून। सो म्हाका एक खंत आसा की त्या भुरग्याची जी व्हिडिओ करपाची म्हाज्या बरोबर इत्सा आशिल्ली ती फक्त पुरी जावची, ते आसतना हांव करपाक पावलो ना। सो ते नासतना ताज्या बद्दल ताजी भावना आशिल्ली ती पुराय करची, इतलेच खातीर हो व्हिडिओ कोणाक शेअर करपाक किंवा म्हणजे पब्लिसिटी करपाकूय न्ही, फक्त ताज्या घरच्यांच्या परमिशनान बाय तुज्या खातीर हो व्हिडिओ। हॅलो बाय पेनेलोप, हॅलो हय वासंती वळखता तूं? हय वासंती तुका सांगलां, हय तुज्या जाग्यार आसा पळय थंयच्यान तूं तुज्या मम्मीक डॅडीक तुज्या फॅमिलीक शक्ती दी, तूं गेला ती पोचोवपाची शक्ती दी आनी तुज्या सारकी गोड भुरगीं प्रत्येक आवय बापायच्या पोटांत जल्माक येवन फक्त बाय पेनेलोप तुका आर्गां तुज्या ज्या जाग्यार आसतलें थंय बरे भशेन राव आनी तुज्या मम्मी डॅडीक शक्ती दी। देव बरें करूं। उपकार करून कोणें नेगेटिव्ह घेवचो न्ही, फक्त ताच्या मेरेन हो व्हिडिओ पावपाक जाय अशी म्हाजी भावना, म्हणून हो व्हिडिओ केला। कोणें नेगेटिव्ह कमेंट करचे न्ही। देव बरें करूं।